तर आयज आमी पोत्तून चिमला आयिल्ले आहा आनी तेंचे अवेरनेस कॅम्पेन चालू आहा जे युनिटी मॉल आनी प्रशासन स्तंभ यांच्या विरोधान जे तेंचे अवेरनेस कॅम्पेन चालू आहा आनी आयज तांकां जॉइन जाता कृपा काणकोणकर गांवांतली पंच जॉइन जाता. काल तांकां प्रवीण चोपडेकर तो जॉइन जालो. तर कृपा सांगूंक शकता तूं कित्याक लागून तुका दिसलें ह्या कॅम्पेनीन तुवें भागीदार जावचें म्हणून? केदोळो जो प्रोजेक्ट येता तो ह्या गांवांत येत जाल्यार गांवाक खूब लुकसाण जावंक शकता. तेका लागून म्हाजो तर ओपोज आसा आनी हांव सदांच लोकांच्या बरोबरूच भोंवतलें. आयज येयलाच हांव आनी ह्यान फुडें बी येतलें आनी फुडें सुद्दां ज्या मिटिंगेक कितें येयलें जी फायल जावं कितें येयली लायसनां जाल्यार तेका म्हाजो सदांच हें आसतलें की हांव रेडी ना तेका दिवपाक. तर आतां हांवें आयकोंक येयलां की पंचायतीन ऑलरेडी हें येयलेली आहा फायल येयलेली आहा म्हणून आनी तर मागीर तुमचो रोल कितें आसतलो? तुमी तेका हें करतली ओपोज करतली तुमी? आमचो सपोर्ट ना तेका. ती फायल येयली सुद्दां जाल्यार फाल्यां सकाळीं म्हाजो तर ओपोज आसा. हांव ते म्हणजे मिटिंगेक हांव सांगतलें हांव बाबा लोकांच्या बरोबर आसा हांव ते फायलीक हें दिना म्हणून परमिशन दिना. तो तुमी आतां पंच आहा तर आतां फाल्यां काल हो येयलो प्रवीण येयलो आयज तूं येयला तो तुका दुसऱ्या पंचांक कितें सांगपाचें आहा हेज्या बाबतींत? हेज्या बाबतींत अशें आहा की पंचांनी येवचें आनी लोकांक गांवच्या लोकांक हे सपोर्ट करून हे जे कितें तळे आसा ते आमचे साल्वार करचे. कित्याक फाल्यां सकाळीं जर येदो मोठो हे येयली ते युनिटी मॉल येयले जाल्यार लायटीक उदकाक हे सगळ्यांकूच त्रास जातले. ह्या लोकांक वाठाराक जातले तर जातले फुडें आमकांय जावंक शकता. इतकें लोकांक सांगपाचें. तर आतां हांवें आयकलां जेन्ना पळय तें एक पयलें ते आदीं एक हें येयलेलें कितें तरी फी कितें भरची म्हणून ह्या प्रोजेक्टाक लागून आनी तुवें आनी कोणें ओपोज केलेलो फोर्टनायटली मिटिंगेक? हांवें आनी महादेव आनी कोण प्रवीण आसता. हय आमी तेन्ना ओपोज केलो आमी थंय रेडी ना म्हणून. तो त्या टायमार सावन आतां पासून दुसरे पंच कित्याक येयना? तेंचे हांव सांगूंक शकना की ते कित्याक लागून येयना ते जाणा आसतले जावं कितें तें म्हाकाय खबर ना. आमी तेंच्या वांगडा सदांच आसतले लोकांच्या बरोबर. तर आतां हें अशें आमकां आयकोंक येयलां की जें कॅम्पेन जाल्या उपरांत व्हडली महासभा जावपाची आहा म्हणून. तर त्या टायमार पासून तुमचो रोल कितें आसतलो? हांव तेन्ना सुद्दां तेंच्या बरोबर आसतलें. लोकांच्या बरोबर आसतलें. त्या सभेक आसतलें.